देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तांक आज आमचे सांप्रदायिक रांदप आमी पावशिल्ल्या दिसान करचें तेऱ्याच्या गांठींचें नुस्तें ताका तेटला गसी म्हणून तुळवेंत म्हणटात हें कशें करचें म्हूण दाखोवन दिता. तेटला गसी ह्या गांठींचें नुस्तें करूंक हांवें 15 ते 20 तेऱ्याची धाकटी पानां काडलेल्यांत आनी ताका गांठी घालून दवरल्यात. ताका एक धाकटेशें मोगें ल्हान मोगें इल्लोसो मुंगे काडिल्लो मूग 5 आंबाडे एक वळेल नाल्ल आनी एक 10 ते 15 भिकणां. ताच्या आळ्यानाक जाय अश्यो वस्तू 1 टेबल स्पून या 2 टीस्पूनाय काडलेत तुमी कणपीर, 1 टीस्पून जिरें, 1/4 टीस्पून हळदी पिठो, 1/4 टीस्पून मेथी, 1 टीस्पून उडदाची दाळ, 1 टीस्पून तांदूळ, 4 लसणीच्यो बयो, 1 ल्हान पियावो, 4 बेडगे चिल्लीज आनी 2 गुंटूर चिल्लीज. तुमकां तिखसाण कशी जाय ताचेर तुमी उंदोन आसा. तुमकां कितल्यो जाय तितल्यो मिरसांगो तुमी घालयेत. आतां पळयल्यार एक कोले तिके बावल्यात. आतां ताका आमी गांठी घालया. तेऱ्याच्या पानांक गांठी घालूंक पयलें ती पानां बरीं करून धुवन सुकोवन तिक्केशें बावयचे. ती इल्लेशें तुमी वाऱ्याक दवरल्यार अशीं बावतात पानां. मागीर ताका आमी आतां गांठी घालच्यो. ती पानां तिके सॉफ्ट जायचे ते जाल्यार मात तुमकां रोल करूंक जातात आनी गांठी घालूंक जातात. पंदरा ते 20 पानां तुमी अश्यो गांठी घालून दवरा. एक कायल उनकर्न एक चूरू एक टीस्पूना इतलें आमी नारळेल तेल ताका घालया आनी तेल उन जाल्लेंत हो सांबार घालून भाजया. हो सांबार भाजून हे दिके निवोंक सोडीचे वाटच्या पयलें आनी वाटतना ताका हळद आनी नाल्ल घालून आमी वाटचें. भाजूल्लें पुरो. आतां बंद करता हांव. एक आयदान उनकर्न ताका 1 कप मोगें आमी कातरून घालचें. 1 कप उदक, इल्लोसो मुंगे काडिल्लो मूग. आतां हो सगळो मूग हांव घालिना, अर्द मूग घालता. म्हळ्यार कितलो बरो आयला म्हणून.
हातूंतलो अर्दो मूग हांवें घाला सगळो घालून आं पळया. आतां हें दांपून उकडोवंक दवरया. हातूं उदक उणें जावन आयलां देखून इल्लेशें उदक घालया आनी मोगे आनी मूग अर्दें उकडून जाल्लेंत ताका आमी भिकणां आनी आंबाडे करून घालचे. भिकणां एक 15 भिकणां काडगिल्यान धाडायल्यांत धाडावन सरलां काडीचे. आंबाडे 5 काडगेल्यात. रुचीक जाय पुरतें मीठ घाला. आतां भिकणां आंबाडे मोगे मूग सगळें उकडून आयलें. तें उकडून आयलें म्हणटना आमी ह्यो गांठी घालच्यो अश्यो. सोकास घाला गांठी सुटून उजो. आनी सवकास एक वडें साळन सुटान आतल्या बरी दांपून दवरया. उदक जाय जाल्यार इल्लें उदक घाला. ह्यो बेगीन उकडटात. आतां तीं पानां उकडून आयलीं आमी आळ्यान घाल्या. आळ्यानाचें उदक ताका घाल्या आनी हळट करया. साळटाना तिके सवकास ताच्यो गांठी सुटून उजो. आतां बरो कोतकोतो येता. बंद करया उजो. पोण्णाचें आयदान उजार दवर न्हू. ताका इल्लेशें नाल्लें तेल घालचें. तेल उण जाल्लेंत ताका अर्दें कुलेर सासांव घालचें. सासांव फुटलें म्हणटना 4 लसणीच्यो बयो धाडोवन घालच्यो. एक मिरसांग मोडून घालची आनी इल्लोसो बेवासो पालो. आतां हें पोण्ण आमी नुस्त्याच्या वयर घालया. तेऱ्याच्या गांठी नुस्तें रेडी जालां. आतां इल्लें वाडया. तेऱ्याच्या गांठींचें नुस्तें अशें केल्यार बारीक बरें जाता. शीतावट्टो जेवेत एकालीत तुमी एका बोवलान खाण घेवन खावेत पोट भरता. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हण चिंता. जाली तर लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब करूंक विसरा नाकात. आनी एका सांप्रदायिक व्हिडिओंत आमी मेळया. तवळ म्हणसर तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. टेक केअर. बाय बाय.